नमस्कार सगळ्यांक, येवकार. आमी जाणा, हालींच एक दोन गोंयचे भुरगे, तरणाटे भुरगे हे खंय तरी युएसएच्यान डिपोर्ट जाल्ले आनी एक मोठो बोवाळ जाल्लो. खंय तरी एक इल्लिगल इमिग्रंट म्हणून तांकां गोंयान डिपोर्ट केल्लो, इंडियेन डिपोर्ट केल्लो. पयलीं तांची फ्लायट अमृतसर आयली आनी अमृतसरच्यान ते गोंयां पाविल्ले. इतले म्हणून आमकां खबर आशिल्ली, प्रुडंटान ताजी न्यूजूय केली. पूण आमकां आतां एक सनसनीखेज खुलासो जाला की हे जे दोन डिपोर्ट केल्ले भुरगे आसा, तांच्यांनी खंय वास्को पुलीस स्टेशनाचेर एक कंप्लेन केल्ली आसा. जे आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की राती, काल राती वास्को पुलीस स्टेशनाचेर एक एडविन्सेंट मेस्करिनास हो 23 वर्सांचो सीमॅन हो रावपी सारजोरा, हाणें एक कंप्लेन केल्या against one person called Steny George. हाजी खंय एक कॅप्टन जॉर्ज कन्सल्टन्सी म्हणून एक कंपनी आशिल्ली न्यू वाड्या भितर आनी खंय तरी without having the valid licence from the Protector of Emigrants, Government of India, हें खंय लायसन्स कंपल्सरी आसता. कोणाकूय जरी भायर रेक्रुटमेंट करतलो, कोणाक जरी भायर कामाक धाडटलो, हें लायसन्स नासतना खंय हे स्टॅनी जॉर्ज म्हणटा ते भुरग्यान हे मनशा कडेन, जे कंप्लेंट आसा एडविन्सेंट मास्करिनास, हाजे कडेन खंय 8 लाख रुपया घेतले. आनी त्याच बरोबर आनीक एकटो भुरगो आशिल्लो ग्लॅडसन सोजा, हो रावपी पंचवाडी शिरोडा, हाजे कडेन 10.5 लाख रुपया घेतले आनी टोटल 18.5 लाख रुपया ताणें उखल्ले between May 2024 till 20 Jan 2025. आनी हाजे मागीर खंय ताजे कडेन लायसन्स नासतना हे दोनूय भुरग्यांक ताणें सांगलें की तुका युएसएन भितर रेस्टॉरंटान नाल्यार हॉटेलान काम मेळटलें. आनी तांचे कडेन पयशे घेतकर तांकां धाडलो खंय ताणें मेक्सिको. आनी ताका सांगलें खंय मेक्सिकोच्यान तुमकां इल्लिगली युएसएची बॉर्डर क्रॉस करची पडटली. जेन्ना हे भुरगे दोनी पयशे फारीक करून, 18.5 लाख रुपया फारीक करून जेन्ना हे मेक्सिको पावले आनी खंय तरी एक इल्लिगली बॉर्डर क्रॉस करूंक सोदताले, तांकां खंय ते बॉर्डर ऑफिशलांनी धरलो आनी ताजे मागीर तांचेर इन्क्वायरी जाली आनी खंय तरी ते डिपोर्ट जाले बॅक टू इंडिया. काल तांच्यांनी येवन हांगा कंप्लेन केल्ली आसा वास्को पुलीस स्टेशनाचेर आनी वास्को पुलीस स्टेशनाचेर एक एफआयआर लॉज केल्ली आसा against Steny George of Captain George Consultancy आनी section 420 of IPC आनी section 10 and 24 of Immigration Act 1983 हो ऑफेन्स रजिस्टर केल्लो आसा. फुडलो तपास चालू आसा. आनी ही जी इन्फॉर्मेशन आमकां आयल्या, जेन्ना आमी कन्फर्म केलें वास्को पुलीस स्टेशना कडेन, तांच्यांनी कन्फर्म केल्लें आसा की हे कन्सल्टन्सी सर्विसाचेर एक एफआयआर लॉज जाल्ली आसा आनी फुडलो तपास चालू आसा. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक.